एक कैदीक सोडूंक कायदो आसा म्हणटच बार्नाबासाक म्हणटा त्या कैदीक आनी जुदेवाचो राजा म्हणटा ह्या कैदीक सोडलेलो तुमकां जाय, बार्नाबासाक सोड, बार्नाबासाक सोड। ओ जुदेवाचो राजा म्हणटा हाका हांवें कितें केलेलें तुमकां जाय, ताका कुर्सार मार, ताका नाच कर। म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना म्हणटच तुमीच ताका व्हरात आनी ताका कुर्सार मारात, पूण हांव ताच्या रक्ताचो गुन्यांवकारी न्हय। जेजून शिसाचे पांय धुयले। देवाचें उतर। जेजू जेवणा वेलो उठलो, ताणें आपलें आवरण काडलें आनी एक रुमाल घेवन तो आपल्या पेंटाक बांदलो। उपरांत एका तस्तांत उदक ओतोवन तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो। मागणें। मोगला जेजू, तुज्या मरणाचें फॉर्मोन पडलें तेन्ना तुवें मनशा कुळाचे सेवे पासत ओगेपणान मानून घेतलें आनी तूं मनशा कुळाचे सेवेक आयला म्हूण आमकां दाखोवन दिलें। सेवेची मनशां आमकां कर। काकरूत आमची कोर सोम्या, काकरूत आमची कोर। घेव निंदा उलयता खंय तो लोकोर खंय तो लोकोर अडात नाका। तुका मिलाग्रो करपाक जाय। व्हडलो म्हणून सहज म्हणत न्हू आपल्याक सारको तो। संतसाचो पयलो गोट नियाळ करया। आपल्या पुताची आवय जावंक वेंचून काडल्या म्हण देव गाब्रिएल दुता उदेशी आमकार मारयेक कळीत करता। आमचे बापा सर्वेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव आनी सदैव पोट तुजें जेजू। दुसरें स्थान जेजूच्या कांदार कुरीस घालतात। आड रे कुरीस, घेव कुरीस, गळ्यात ताच्या कण्यार बसलो मिलाग्रीचो राजा पळय तो, धर कुरीस तुज्या कण्यार, धर पळय, बेगीन आतां कोर मरे मिलाग्रो, कोर तुजो मिलाग्रो, कोर धर। पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं सोडयले म्हूण तुवें सगळो संवसार। जेजू आपखोशेन कुरीस स्विकारलो। देवाचें उतर। तेन्ना तांणी जेजूक आपल्या ताब्यान घेतलो आनी तो आपलो कुरीस व्हांवून पट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो। ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गलगता। नियाळ। जेजून आपखोशेन खुरीस उबारलो आनी कालवाराची वाट धरली। जेजून आपल्या जिवितान सगळीं सोंपेपणां नाकारलीं आनी कोश्टी जिविताक वेंग मारली। मनशा कुळाचे सोडवणे पासत जेजून आमच्या कोश्टांचो बारादीक खुरीस उबारलो. जेजून कोश्ट पळोवन कोश्टां जावन पोळ काडूंक ना, बगर कोश्टांक वेंग मारली. आमच्या जिवितांत जायते पावटी कोश्ट येतात तेन्ना कोश्ट वाटावंक आनी कोश्टांत पोळ काडूंक आमी सोदता. मागणें. मोगाला जेजू, आमच्या मोगा पासून तुवें खुरीस उबारलो आनी आमच्या मोगा पासून खुर्साची वाट चोडलो. आमच्या जिवितांतले खुरीस आमी आपखोशेन उबारूंक आनी कोश्टांतले जैत मेळोवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. काकूट आमची कोर सोम्या. जेजू पयले पावटी दोनीर पडटा. पोरनीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. एक कोळकार ताचे सोशी उपकार मागूंक आयलो आनी दिमेर रावून ताणें म्हणलें, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावून म्हणलो, वय म्हाका खोशी आसा, नितळ जा. नियाल. कोड जाल्ल्या मनशांक जेजूच्या कालार पयस दवरताले. तांकां हात लावप म्हणल्यार हात लावलेल्यांकूय कोड जातले म्हूण तांचो समज आसलो. जेजू असल्या चिंतनाचेर लक्ष दवरिनासतना बोगो त्या कोडकाराक चिंतून ताका हात लावन ताका बरो करता. आमच्या जिवितान दुसऱ्याचेर विसर घालून जायते पावट आमचेरूच चिंतून आमी आमचेरूच ध्यान मन दवरता. हात लावून मिलाग्रो कोता खुयतो आतां मिलाग्रो कर. आनी गांवच्या सगळ्या फुडल्यान दाखय चल फुडें चल सारको घाल. सारको चल फुडें चल सारको चल. हात लावून तूं पेखोणी दिताय. चवथें स्थान. जेजू आपले आवयक भेट्टा. पोरनीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण तुवें सगळो संवसार. देवाचें उतर. मागीर घडलें तें हें, आपली भोंवडी कोत्ता आसतना जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सन्मान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकून ताच्या पांयां कडेन बसून रावली. जेजू घरान भितरूच रावूंक ना, वोगोत दुसऱ्याचे भेटेक वचून तांच्या जिवितांत समाधान हाडलें. जेजू तांचे भेटेक वचून तांचें दूख, कोश्ट, ओगडायो वळखून घेतल्यो. आपल्या आसण्या वरवीं जेजून सगल्यांच्या जिवितांत शांती हाडली. आयज दुसऱ्यांचे भेटेक वचून तांकां समाधान करचे सुवातेर दुसऱ्यांच्या कोश्टांक, दुखांक, ओगडायांक आमी दोळे धांपता. बरी खबर परगटचे सुवातेर दुसऱ्यांच्यो खबरो करून नांव वाऱ्यार घालता. मोगाळा जेजू, तुजे आवयक भेटून तुवें तिका समाधानान भरली. आमचे भेटे उद्देशी दुसऱ्याचे कोश्ट लोवू करून आनी बारान चेपलोली काळजां समाधानान भरूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कर. पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक घालता तेन्ना म्हाका तोळ्यांत घालूंक म्हजो कोण ना, आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सरता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, आंतरून उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें आंतरून उखलून चलोंक लागलो. देवाचें उपकार. देवाचें व्हड उपकार. नियाळ. जेजू सदांच दुसऱ्यांच्या आदाराक पावलो. आपल्या लागीं आसलेल्या देण्या उद्देशी दुसऱ्याच्या गरजांक जेजू फुडें सरलो. आपल्या बोलान कोणूय तरी वयर सरचो आनी बोलिवोन जावचो म्हूण चिंतून जेजू तांच्या आदाराक गेलो. आमच्या जिवितांत जायते फावटी दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक आमी फाटीं सरता. नसायेन भरून दुसरो वयर सरत म्हूण चिंतून तांकां कश्टाकूच बुडून रावूं दी म्हूण आमी चिंतता. मागणें. मोगाळा जेजू, सिरियेचो सिमांव तुज्या आदाराक पावून तुजो भार ताणें थोडो लोक केलो. आमी दुसऱ्याच्या आदाराक पावून आनी गरजेवंतांक धीर दिवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. आनी दयेन वागूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकूत आमची कोर सुम्या, काकूत आमची कोर. सातवें स्थान. जेजू दुसरे फावट दोनीर पडटा. पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. तांचे मुखार दिवी मोडून तांकां केंडून ते म्हणटाले, जुदेवाच्या राजा नोमान तुका. तांचेर तिंपी उडोवंक लागले आनी बोडी काडून घेवन ती ताच्या तकलेर मारूंक लागले. तांच्या केवाडा केल्या उपरांत तांणी ते धाकटे आवरण काडलें आनी नव्यान ताका ताची खाशा वस्त्रां घालीं आनी कुसार मारून ती तांकां घेवन गेले. नियाळ. जेजू कांयच वायट करूंक ना. जेजू बरेपणाचो दूत, बरेपण शिंपडायत गेलो. जायत्यांनी जेजू नाकारलो, ताका बारायलो, ताची फकाणां केली, ताचेर आड गोराणें घातलें, ताका दुखयलो आनी ताचें जिवीत बारादीक केलें. दुसरो आपणाक वायट करता म्हूण जेजू वायटां करूंक ना. आपल्या जिवितांत घडटलें सगलें जेजून ओगेपणान सोंसलें. मागणें. मोगाळा जेजू, कुर्साच्या बारान दोनीर तूं पडलो तेन्ना दूख तुवें ओगेपणान सोंसलें. आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा तें आमी सोंसूं आनी खालतीकायेन जिवीत जोडून आमकां तुजे कृपेन दवर. काकूत आमची कर सुम्या. काकूत आमची कर. जेरुसलाच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. जेरुसलाच्या उस्तऱ्यांदो जेरुसलाच्या उस्तऱ्यांदो रडो नाकात म्हजे पासत, बगर रडात तुमच्या पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां पासत. फोडणीपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. जेजून बापाची कोशी मागून घेतली. देवाचें उतर. आबा बापा म्हज्या तुज्यान कितेंय करूंक जाता, हें पात म्हजें ताण पयस काड, तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय तुका जाय तशें जावं दी. जेजू देवाचो पूत, पूण ताणें आपणाक जाय तें करूंक ना, बगर आपल्या बापाक जाय तेंच केलें. आपल्या जिवितांत देवाचे खोशी ताणें पयलो आनी वयलो जागो दिलो. सगल्या वेळार आनी सगल्या सुवातेर जेजून आपल्या बापाची खोशी पाळ्ळी. आमच्या जिवितांत साबार फावटी देवाचे खोशे प्रमाणे न्हय बगर आमचे खोशे प्रमाणे आमी जियेता. देवाक जाय तें न्हय बगर आमकां जाय तेंच करता. मोगाळा जेजू, आमी पातक पुरूस तुवें तूं मोगाळा जेजू, आमची पातकां बोगूस तुवें तांतूंत घेवन बगन जाणा. आमी आमच्या जिवितांत पातकां पयसतात आनी सूख आदारतल्या. बोगूस आमी तुजी कृपेन तर. काकूत आमची कर सुम्या. काकूत आमची कर. नवे स्थान. जेजू तिसरे पावट फोडणीर पडटा. फोडणीपाठ आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. त्याच्या पवित्र क्रिस्ता वरवीं तुवें चडयलो म्हूण सगलो संवसार. जेजून बरी खबर परगटली. देवाचें उतर सुवावाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियांक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभवर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभवर्तमान मानून घेया. नियाळ जेजू वेता थंयसर बरी खबर परगळीत गेलो. नवसणेक आनी जिविताचे बोलदणेक जेजून उलो मारलो. निसर्टणाक पावयतल्यांक ती शिकवण गोसावंक जिविताक पावयतली शिकवण जेजू शिकयत फुडें गेलो. आमच्या जिवितांत दुसऱ्याच्यो नाका जाल्ल्यो खबरो करचे सुवातेर ताच्या जिवितांतलें बरेपण आमी वाटावंक गरज. दुसऱ्यांक वायट मंडावण्यो दिवचे सुवातेर बरें तें करूंक आमी आमकां हुस्कावंक फावो. दुस्मना मदें फुटी घालचे परस ताचो एकूट तिरावंक फावो. मागणी. मोगळा जेजू, तिसरे फावट तूं धरणीर पडलो तेन्ना कोणाकूच तुवें वायट करूंक ना, बगर बरें दाखोवंक उठलोय आनी फुडली वाट धरली. आमी आमच्या जिवितांत वायट तें पयसावूंक बरें तें करूं आनी बरी खबर परगटूंक आमकां तुजो आदार. काकूत आमची कर सोम्या, काकूत आमची कर. जेजू विंगडो करतात. राजा म्हणतो, राजा म्हणतो, काढा ताजे मागवले, कोणाक सर्दी घालून पळोवया, कोणाक पडटा पळय ते पळोवया, पळोवया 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 राजा तूं. आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय हें कोणूच सांगूंक नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी मोजेसान फर्मायल्लें दान भेटय, अशें तूं बरो जाला म्हूण पोरजेक रुजू जातलें. मोगाळा जेजू, तुका विंगरो केल्लो तेन्ना तुवें ओगेपणान सांबाळ्ळें आनी सगळें सोंसलें. आमच्या जिवितांत ओगेपणान कायद्याक पाळो दिवन आनी तुज्या आज्ञाक पाळो दिवन जिवितांत घडटा तें आपणावन आमकां तुजो आदार फावो कर. काकूत आमची कर सोम्या. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव आनी सदैव पोट खुशीचें जेजू. जेजू खुर्सार खेळायतात. तुका आतां मार रे ताका कितें. पोरणेपाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलय म्हूण तुवें सगळो संवसार. बारावें स्थान. जेजू खुर्सार मरता. एलोय एलोय लामा साबातानी. राबात राबात ताचो येली ताका सोडून घेता जाल्यार आमी पळोवया, दुसऱ्याक सोडयले, आतां तुका तूं सोडय आनी दाखय. म्हाका ताण लागलो, म्हाका ताण लागलो, ताण लागल्या. उदीक जाय तुका. घे तुका पिवंक धर. सगळे सोपार दोनया ओ दोगी जावन आसा हाची आमी तपासणी करून पळोवया. मात ताका बालो पळय मेलो म्हाका दिसना हे मनशाचेर विस्वास दवरूंक फावना. आमी आतां पळोवया. मेला पळय. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. जेजून बोगसोणे दिले आनी कोटम म्हणटात त्या जाग्यार पावतूच ताका आनी त्या दोगां गुन्यांवकारांक थंय खुर्सार मारले. एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हणलें, बापा तांकां बोगोस, आपूण कितें करतात तें ते नकळो. देवाचें उतर हें. नियाळ. जेजू कोणाचेच वायट मनाक घेवन रावंक ना. आपणाक खोश दितल्यांक जेजू किना भितर तांकां नाच करूंक जातलें. पूण जेजून आपली पदवी वायटा वाटेन दवरूंक वचूंक ना. जेजून बोगसणें दिलें. आमी आमच्या जिवितांत आमचे पदवे वरवीं दादागिरी करता, दुस्मानकायेची दुर्गां उबारता आनी बोगसणें दिनासतना कितलींशीं वर्सां. मोगाळा जेजू, खुर्सार मरतना पुरयान तुवें बोगसणें वांटलें. आमी आमच्या जिवितांत बोगसणें घेवपी आनी बोगसणें दिवपी मनशां आमकां कर. काकूत आमची कोर सोम्या. खुर्सावेलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपान घालतात. ताळ्यान पडून जेजू आपल्या बापा मुखार सांडूंक ना. आयज मनशांक देव दिता तें नाका, पूण संवसार दिता तें जाय. आनी अशे तरेन मनीस देंवचाराच्या ताळण्याक सांपडटा आनी उपरांत सांडटा. आमी ताजो कोडो पारो करूया. ताचे शीस येवन ताका रातचो चोरून व्हरत. देखून आमी हांगा पळोवया ताचे शीस खंय आसात पळय ते. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमच्या दिसपाक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकोळ्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दिवा. नमान मुरये कृपेन बरोवले सर्वेस पो तुजें तें आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉट जपू जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आमा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मायमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदां काळ. आमेन. जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या, म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली सोजा, म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली सोजा, जेजू म्हज्या. म्हज्या पातकां बगसुलें जेजू रगतान तुज्या, म्हाका जिवीत मेळ्ळें जेजू मरणान तुज्या, म्हाका तारो मेळटा जेजू नांवान तुज्या. तूं दोनयाचो धनी राजाचो राजा, जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या, म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली सोजा, म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली सोजा, जेजू म्हज्या. सगल्यांक तुमकां ह्या खुर्सा वाटेन मागण्या रितीन वांटो घेतलेल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं.